तर नमस्कार येवकार सगळ्या गोंयकारांक। आयज तुम्ही पळयता की हांव गोवा टू गवळा देवी बाय रोड कॅसलच्यान ट्रॅवल करता। त्याच्या मदीं एक म्हाका रानान एक गांव मेळ्ळें। त्या गांवान भाऊ तुमचें नांव कितें? जगदीश जगदीश। आनी ह्या गांवाक कितें म्हणटा? तडकी। तडकी। तर तडकी हो गांव एक सामको रानान आसा आनी हे जगदीश म्हणटा ते प्रॉपर गोंयचे। जवळ जवळ 70-80 वर्सां जाली तेंकां हांगा आतां ह्या गांवान ते रावता। जे पोर्तुगीज काळान ते हांगा येयल्ले, सो तुमी आतां हांगाच रावता। काम तुमी कितें करता? काम कांय ना, तेंचे एक बारीकशे तुमकां दाखयता। हेजे एक हॉटेल तेंचे आसा, एक दुकान आसा। सो ते दुकान चलोवन ते आपले पोट भरता। आनी हो रोड जो गेला तो डायरेक्ट गवळा देवी डिग्गी। सो तुमी जात्रेक येता केन्ना जावं हेवटेन केन्ना येता भोंवंक, तर बाप आमच्या जगदीशाक फुडें गिरायक घालचें, सारकें मरे? तुमी कितें कितें करता हांगा? जेवण करता? ऑर्डर दिवचें पडटा तुमकां, जेवण च्या पाणी सगळें दिता तुमी। सो तुमी पळोवंक शकता एक घरगुती एक हॉटेल आसा हांगा। बोर्ड बी अशी भाऊ काय मारूंक ना तुमी, बोर्ड मारूंक ना, बट तुमकां कळटलें की रानान मदींच एक अशें 2 घर मेळटले। सो तितूनच तेंचें एक हॉटेल आसा बारीकशें। सो असले एक लोकल वेंडरांक तुमी सपोर्ट करचो।